गोंय शिक्षण उदरगत महामंडळा वतीन इंट्रस्ट फ्री शिक्षणीक लोन स्कीम 2024-25 ऑक्टोबर सावन सुरवात जाता. ह्या वर्सा पासून रीण हप्त्याच्या कालावधीत वाड करून ईएमआयची रक्कम कमी करपाचो महामंडळाचो विचार आसा. वेबसायटी वयली सगळी म्हायती समजून घेवन विद्यार्थ्यांनी अर्ज करपाचें आवाहन अध्यक्ष गोविंद पर्वतकार हांणी केलें. गोवा एज्युकेशन डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन तर्फे गोंयच्या भुरग्यांक इंट्रस्ट फ्री एज्युकेशन लोन ही स्कीम गोंय सरकार चलयता. आतां पर्यंत जवळ जवळ 2005 पासून ते आतां पर्यंत 10,000 भुरग्यांनी ह्या स्किमीचो फायदो घेतला आनी बऱ्या प्रमाणांत रिपेमेंटूय बी जाता. ह्या वर्सा ही स्कीम आमी आतां 30 ऑक्टोबराच्यान ओपन करता. आमची वेबसायट जी आसा ती वेबसायट 30 ऑक्टोबराच्यान उक्ती जातली. भुरग्यांनी सगळे स्कीम वाचची, वेवस्थीत डिटेल वाचची आनी त्या प्रमाणे जे फॉर्म्स आसा ते डावनलोड करून तेंची हार्ड कॉपी आमचे कडेन हाडून दिवपाची आसा. हितून मेजर जे विशय आसा तो म्हणजे इनकम लिमीट. इंडियन स्टडीज आहा पळय थंय 12 लाख फूल फॅमिली इनकम, फॉरेन स्टडीजाक वयतलो जाल्यार 20 लाख. इंडियन स्टडीजाक तुका वर्साक 2 लाख, म्हणजे 5 वर्सांचो कोर्स आसल्यार 10 लाख टोटल आनी फॉरेन स्टडीज आसा जाल्यार 2 लाख, 2 वर्सां खातीर 8 8 16 लाख अशी एकंदरीत फायनान्शियल स्कीम आसा. आतां हितून मेजर जे कंडिशन्स आसा ते म्हणजे एक इनकम, दुसरें रेजिडन्स सर्टिफिकेट, 12-15 वर्सांची रेजिडन्स सर्टिफिकेट आनी जी युनिवर्सिटी आसा ती युनिवर्सिटी रेकगनायज आसपाक जाय आनी अंडर ज्यो वेबसायट्स आसा त्या वेबसायटच्या अंडर त्यो 500च्या अंडर येवंक जाय आनी इंडियन इन्स्टिट्यूशन आसा जाल्यार ती यूजीसी, बाकीचे सगळे ते हेजेर स्किमीत बरयल्ले आसा, तेंच्या अंडर रेकगनायज आसपाक जाय. ती चवथी कंडिशन म्हणजे ताका minimum 55% mark मेळ्ळे आसूंक जाय. पयलीं सदी स्कीम सारकी वाचची, फॉर्म सारके डावनलोड करचे, एफिडेवीट आसत, बॉन्ड आसत, ते वेवस्थीत स्किमी प्रमाणे करचे.